नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. केरळांतल्या वायनाड हांगा पालसण कोसळपाची घडणूक ही गोंया खातीर लेगीत फुडारात कितें सैमीक अरिश्ट येवं येता हांची शिटकावणी दिवपी घडणूक जावन आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल विधानसभेत सांगलें. ह्या घडणुकेच्या फाटभुंयेर सादूर रावन गोंय सरकार खबरदारेची पावलां उबारतले. हातूंत प्रामुख्यान फाटल्या सरकाराच्या काळांत गोंय जैव विविधताय मंडळान तयार केल्लो लँडस्लायड रिस्क इन गोवा अहवालांतल्या सुचोवण्यांचेर सरकार काम करतले. तशेंच जॉग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडियान गोंयांत ज्यो अशा धोक्याच्यो 77 सुवाती अधोरेखीत केल्यात ताचो सर्वे करून अभ्यास करून खबरदारेची पावलां उबारतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. विधानसभा अधिवेशन सोंपल्या उपरांत खासा बसका घेवन हे विशीं कामाचें नियोजन सरकार करतले अशें आस्वासन लेगीत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल सभाघरांत दिलें. चड पावस पडिल्ल्यान तशेंच कमकुवत जाल्ले दोंगराचे वाठार आनी कांय भौगोलीक कारणां खातीर गोंयांत लेगीत वायनाड सारकी परिस्थिती उप्रासूंक शकता अशें मुखेलमंत्र्यांनी मान्य केलें. जाल्यार आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेक ह्या बाबतींत सादूर रावपाचो आदेश दिला अशी माहिती मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिली. नगर नियोजन खात्यान परवानगी दितना सैमीक बाबतींत विचार करूनच परवाने दिवपाक जाय अशें मंत्री बाबूश हांणी म्हळां. माधव गाडगीळ अहवालाच्या सुचोवण्यांचेर सरकार काम करतले अशेंय तांणी सांगलें. ह्या कामाच्या नियोजना खातीर गरज पडल्यार केंद्र सरकारा कडल्यान आर्थीक मजत घेतले अशें आस्वासन लेगीत ह्या वेळार बाबूश मोन्सेरात हांणी सभाघरांत दिलें. चड झाडां रोवप तशेंच खासा एजन्सी नेमून अशा सुवातींचो अभ्यास करतले अशें तांणी सांगलें. गोंय वैजकी महाविद्यालय, दंत महाविद्यालय आनी भलायकी संचालनालय मेळून 1803 कर्मचारी कंत्राटी पद्दतीचेर काम करतात. आमदार एल्टन डिकस्ट्रा हांच्या प्रस्नाक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे ही जाप दिल्या. ह्या सगळ्या कंत्राटी कामगारांक सेवेत कायम करपाचो प्रस्ताव ना अशें सुद्दां जापेत भलायकी मंत्र्यांनी म्हळां. गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत दोतोरांसयत 554 कर्मचारी कंत्राटाचेर आसात. भलायकी संचालनालयात 1207 कर्मचारी कंत्राटी पद्दतीचेर नोकरेंत आसात. दंत महाविद्यालयात 12 जाल्यार मानसोपचार हॉस्पिटलांत 30 कर्मचारी कंत्राटाचेर आसात. गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत युरोलॉजी फाट्यांत एक दोतोर फाटलीं 19 वर्सां कंत्राटी पद्दतीचेर आसा. तशेंच कार्डिओलॉजी फाट्यांत एक दोतोर 10 वर्सां कंत्राटी पद्दतीचेर आसा. वट्टे 61 दोतोर कंत्राटी पद्दतीचेर नोकरेंत आसा. 5 ते 9 वर्सां मेरेन कंत्राटी सेवेत आशिल्ले बरेच दोतोर आसा. हे भायर बऱ्योच नर्सी आनी तंत्रज्ञ मेळून कंत्राटाचेर आसा. फाटल्या वर्साच्या तुळेंत अंदूं जून मेरेन राज्यांत अपघातांचें प्रमाण 6.09% उणें जालां. 2023 वर्सा जून मेरेन 1477 अपघात जाल्ले. अंदूं जून 2024 मेरेन 1388 अपघात जाल्या. हे प्रमाण 6.9% उणें आसा अशी लेखी जाप आलेक्स रेजिनाल्ड हांचे लेखी प्रस्नाक येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिल्या. अपघातांचें प्रमाण उणें जावपा खातीर हेर खात्यांच्या सहकार्यान येरादारी खात्याचे यत्न सुरू आसात. जिल्लो तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांतल्या रस्त्यांचे सुरक्षा ऑडिट सुरू आसा. जिल्लो रस्ते आनी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या राज्यांतल्या रस्त्यांची लांबी 5500 किलोमीटर आसा. 4500 किलोमीटर मेरेन रस्त्याचे सुरक्षा ऑडिट पुराय जाल्या. रस्त्याच्या सुरक्षा ऑडिट खातीर सल्लागाराची नेमणूक जाला. सुरक्षा ऑडिट पुराय जाल्या उपरांत सल्लागार अहवाल सादर करतलो. भौशीक बांदकाम खात्या मार्फत सल्लागाराची नेमणूक जाल्या. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्रालया मार्फत रस्त्यांचे सुरक्षा ऑडिट करपाचो कसलोच प्रस्ताव ना. तरी रस्तो सुरक्षा उपायां खातीर 291 कोटींचे प्रस्ताव भौशीक बांदकाम खात्यान केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्रालयाक सादर केला. महामार्गावेले 14 ब्लॉक स्पॉट दुरुस्त करपाचो वावर सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. रस्तो सुरक्षा उपायां खातीर जिल्लो रस्तो सुरक्षा समित्यो स्थापन केल्यात. रस्तो सुरक्षा समितीच्या बसकेंत रस्तो सुरक्षा उपायांचेर चर्चा जाता असो उल्लेख तांणी ह्या जापेंत केला. फोंडेंच्या श्री अमेय विद्याप्रसारक मंडळान काल पत्रकार दिसा निमतान खासा कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. ह्या निमतान वडील पत्रकार राजू भिकारू नायक हांचो भोवमान गोवन वार्ता दिसाळ्याचे संपादक पांडुरंग गांवकर हांच्या हस्तुकीं जालो. स्पर्धात्मक परीक्षा पास जावचे खातीर विद्यार्थ्यांनी खासा यत्न करचे अशें आवाहन पांडुरंग गांवकर हांणी केलें. स्वामी विवेकानंदांचे विचार आत्मसात करत जाल्यार जिणेंत अपयश येवचें ना अशें सत्कारमुर्ती पत्रकार राजू भिकारू नायक हांणी ह्या वेळार सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.